Like, subscribe, and get notified. Actually, now हांव हिंगा आसतना दुबय आसलो मागीर रिटायर जावन येयले तेन्ना न्हू हिंग ह्या रस्त्याचेर रूम केल्लो तेन्ना आमी बुशी जाल्ल्यो माती आसली सगळे हें आहलें फातर बी आनी लोक जायती गार्बेज उडयतालो चड गार्बेज जाताली सो एक दीस चिंतलें ती गार्बेज क्लियर करपाक पूण गार्बेज क्लियर करून पोत्तून हांवें उडोवपाक लागले तेन्ना मातशें मोतीन येयलें कितें कितें फूल बी घायलें जाल्यार गोडे उडोवपा नाय म्हूण गार्बेज सो मागीर बायलान हांवें चिंतलें बोगनविलास घालपाक पयलें बोगनविलास गेले बायल म्हणपाक लागली ते कांटे आहाय ते कांट्या लागून मागीर रस्त्याचेर कोणाक पडले जाल्यार लागत म्हूण सो आमी फॉरेस्टान गेलीं दुसरी कितें ऑप्शन आहा जाल्यार चोवपाक तेणी मागीर हें सजेस्ट केलें आमकां ही फुलां आनी टू आर सरप्रायज आमी लोकांक ही आख्खे वर्सभर जाता ही फुलां आनी एडवांटेज ती गोरवांय खायनाय ती आनी बोकडे खाय नाय सो नो प्रॉब्लम लायक इजिली जाली आनी तें करून आतां 22 जाल्ले ते सप्टेंबर 22 ऑलमोस्ट 2 years जालीं गार्बेज उडयताले ते एटलिस्ट 90-95% थोडे जाला ओके सारकें थोडे जाला पयलीं सोमना 2-3 गार्बेज बॅग कलेक्ट करतालो हांव सकाळचें उठोन वचोन आतां सोमना एक अशें जाता ते जाल्यार कितें बाटल्यो अश्यो उदका बाटल्यो केन्ना बियरा बाटल्यो कितें पिकोवन उडयता ते हें जाता ते हांव सकाळीं उठोन मागीर कलेक्ट करता आनी तूं उदक बी कशें लाय ताका उदक इनिशियली ना सप्टेंबरान घायलें आनी मागीर पावस पडोवंक चिरलेले पूण पावस पडना तेन्ना सो मागीर आनी एक 2 म्हयन्यांनी सुमार मातशी बरी येयनाय म्हणून हांव बालद्यान उदक हाडून मोटरसायकलीचेर घालून हांव घालतालो मागीर एप्रील मेयान चड प्रॉब्लम जावपाक लागलें तेन्ना टँकर यूज केले ओके पूण ह्या वर्सा मागीर आतां ड्रीप इरिगेशन घायलां ड्रीप इरिगेशन तुगे पयशान केलें हय आनी कितली मिटर म्हळ्यार लायले ते अशी एक वाटेन 200 मिटर्स आहा ते 200 मिटर आनी ती बांय आहा ती सकयल शेतान थिंग घरा कडच्यान वायर हाडून पांप घालून मागीर ते ड्रीप इरिगेशन ते कनेक्ट करतालो सो तेज्यान आनी बरें जालें हे फावटी सारकें इजी जालां आनी बरें जालां तेंका उदक जाय ते भशेन मेळटालें आनी खंय लायल्यात तेश करून झाडां आनी लावूं ना पूण कालो वयर काल आमी ग्रावंड आहा फुटबॉल ग्रावंड थिंगा एक आनी 100 हाडून घायले हे भशेन तें गार्बेजी लागून घालूं ना तें मातशें ब्युटिफिकेशना लागून घायला फॉरेस्टांसान आनी पंचायतान एक तेंच्यान थिंग लायले आनी 100 सुमार थिंग लायले सो बेजिकली तुका आयडिया आयली गार्बेज उडयता म्हणून हय दीस बेजीक आयडिया वॉज तेका लागून हिंगा घालपाक Watch on Herald TV.